A delegation of Goa Dhangar Samaj, led by ex-DCM Babu Kavlekar, met Chief Minister Dr. Pramod Sawant seeking scheduled type status for the community. Kavlekar emphasized that the demand is for recognition, not political reservation, and expressed confidence that the CM will pursue the matter with the Registrar General of India. सेंट्रल कमिटी आणि आमची सगळे तालुका कमिटी हा सीएमाक मेळपा येयल्ली इतल्या खातीर ते आमची जनरल मिटींग जाल्ली पळय आनी तेन्ना त्या दीस थारायल्लें आमी कित्याक आयज आमकां जे एसटी भितर इन्क्लुजन धनगर समाजाचे अन्याय जो आमचो जाल्लो आसा गेली 22 वर्सां म्हळ्यार घाकू वेद एक म्हणून आमी तेन्ना एक बरोबर रावन लढो दिल्लो आनी घाकू वेदांतले 3 कम्युनिटी 2003 इन्क्लूड जाल्ल्यो गावडा कोंबी आणि 2003 ते आता 2025 म्हणजे 22 वर्सां धनगर समाज स्ट्रगल करता टायम टू टायम सगळ्यांचे अहवाल धाडून जे जे कितें सांगलां RGN रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया जे ते स्क्रुटिनी करता त्यांनी प्रत्येक फावटी जे जे कितें आमचे कडेन मागला तितलें आमी दिलां आनी शेवटी सगळ्यांचे प्रश्नाचें आमी निवारण केल्लें आसा जे तेमी कितें क्वेरीज काडले तितल्या क्वेरीजचे आमी रिप्लाय दिल्ले आसा आनी आतां आमी मुख्यमंत्री सीएम मेळपा येयल्ले की आमी जे RGN शेवटचें एक नोटिफिकेशन काड म्हणून सांगलें आमकां जे गवळी धनगर नोटिफिकेशन तें सुद्दां आमी काडलें आनी आतां आमचें कांय टॅक्निकल म्हणजे कसलेंच आमचे कांय उरली ना RGNची क्वेरीज एकूय उरली ना तेन्ना जाता तितले बेगीन आमकां हो आमचो अन्याय जाल्लो आसा गेली 22 वर्सांचे आमी स्ट्रगल करतात ते तुमी दूर करचे हेजे खातीर सीएम मेळपा येयल्ले सीएमान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की जाता तितले बेगीन आमी RGN कडेन आपूण मिटींग ऑर्गनायज करता ही RGN रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया कडेन आनी तेजे उपरांत आमकां RGNचे मिनिस्टर म्हळ्यार होम मिनिस्टरा कडेन मागीर मिटींग आमकां आमी घेवची अशी म्हणजे रिक्वेस्ट केल्या ती तेमी घेता म्हूण सांगलें कित्याक जेन्ना RGN क्लियर केले उपरांत ते मागीर ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन वयता आनी ट्रायबल मिनिस्ट्री मागीर पार्लमेंटाक घालून तें करप आसता मागीर इतलीं वर्सां आमची उरपाची पयलीं कारण आसलें कित्याक प्रत्येक फावटी RGN क्वेरीज काडी रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ती क्वेरीज काडी आनी परत जाली ते आज आमी निवारण सगळें केल्लें आसा तेन्ना आयज फक्त सरकाराचें आसा तेन्ना आमचे मुख्यमंत्री सांगिल्लें आसा आनी आमकां खात्री आसा की टायम टू टायम आमच्या सीएमान आमकां हेल्प केल्लोय आसा जे जे कितें गोवा गव्हर्मेंटान जे करपा जाय ते आमच्या मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा आनी प्रत्येक वेळार आनी ताका लागून आतां सुद्दां तेमी सांगलें आसा की आपूण जाता तितली बेगीन मिटींग घेता आनी तेंचे रिक्वेस्ट आनी केल्या की आमची एचएम आतां हांगा येवपाचे आसात जेन्ना 4 तारखेक तेन्ना सुद्दां शक्य जाल्यार सुद्दां आमची मिटींग ऑर्गनायज करपाक जर पॉसिबल जाता जाल्यार तुमी करा म्हणल्यार ते सुद्दां तेमी म्हणल्यार जाता जाल्यार पळयता म्हणून पूण जाता तितली बेगीन हांगा जाल्यार हांगा नाजाल्यार दिल्ली जाली ना कित्याक आज आमचे अनेक जे लोक आसात जे भुरगे आसात जांकां जे आरक्षण मेळिल्लें जाल्यार रिजर्वेशन तांचे काही जेव्हा भुरगे आसतात आयज भुरगे ते आमचे तांकां आयज प्रमोशन जावन खंयच्या पावता आसलें एज्युकेशन जावं काही गजाली खुबशे फेसिलिटी मेळपाच्यो आनी धनगर समाज हे कोणूच खंयचोच पॉलिटिकल पार्टी जावं खंयचोच NGO जावं कोणूच धनगर समाजाक मेळपा जाय कोण म्हणूंक शकना ते धनगर समाजाक सामकें सगळ्यांतल्यान पयलीं मेळपा जाय आसलें तें आमच्या समाजाक मेळपा आसलें म्हणजे आमी तेन्ना सुद्दां घाकू वेद जाले उपरांत जेन्ना 4 3 जाणां ती पयलीं दिल्लीसान ते हांगा येवपाचें आसा योगायोगान म्हणून ते आमचे स्किमी खातीर येवपाचें आसा म्हणलें आनी दिल्ली जाता जाल्यार बरें ताच्या पयलीं ते गोंया येतात गोंया जर मेळपाचें जर जाल्यार आनी बरें जालें नाजाल्यार मागीर ते गोंयाक दिल्ली वचून मुख्यमंत्री